only because of Minister's continuous persuasion, whether with us or with the Forest Department, it has been possible. Also a follow-up from the Secretary and Jayesh and Kilway with the Forest Department. This is possible. It took us 3 years, I think, to see this acre. So, all the best to everyone. On behalf of company, our cooperation would be that whether we are operating here or not operating there. For the constituency, our support will be there to whatever possible. This is the assurance I'm giving. Now let's see, hope for the best what happens in future. एकामक मग पूर्ण सहकार्य जे आमचे मिनिस्टरान पुढाकार घेऊन खास करून आमचे चौगुले कंपनी त्यांचे अभिनंदन करता की एक बरें काम सुरळीत हे लोकांचे लक्ष उरतले की हे हो जागो कोणी दिला की आमकां चौगुले कंपनी दिला कोण जागो दिवपाक तयार नासलो तो चौगुले कंपनी मिनिस्टराच्या प्रयत्नांतल्यान हो जागो दिलो आनी हांगा एक सीड जाली सर जेन्ना भितर उडयल्ले हे जे सुट्टात आनी तांकां एक मोकळीक मेळटा तशी आमची पंचायत मेंबराची जावं सरपंचाची ही जाल्ली कारण ही सीड जाल्ली कारण त्या बद्दल हांव मंत्री आनी चौगुले कंपनी हांचो हांव तांकां धन्यवाद दिता आनी एकच सांगता की आतां म्हाका दिसता तांकां टायम जो आसा जो जी कितें कामां उरल्यात ती तुमी आमदाराच्या सहकार्यान तुम्ही फॉलो करून डेव्हलपमेंट सुद्धा जो आमचे कानार येवचे पयलीं सराच्या कानार वचून सर म्हाका विचारता तांकां बाबा खंय ते काय आसल्या मरे काम करपाचें तें खंयचेतून घातलां कितें केलां विचारपूस करपी आमदार आनी मिनिस्टर म्हाका दिसता मेळपाना कित्याक हांवें पळयलें मेळपाना म्हणल्यार कशें आमची कनेक्शन तशी उरलें आसा सरपंच ह्या नात्यान ताका लागून म्हाका बरें दिसता तशेंच आतां सांगलें त्या प्रमाणे हांव सदांच आभारी आसतलो आमच्या चौगुले कंपनी कडेन कित्याक जरी आमच्या हांगा पयलीं तेंच्यांनी कितलेंच मायनींग ओवर व्हेलो तेन्ना आमी सरपंच ना जावं कांय ना पूण म्हाका दिसता म्हाज्या टायमार तेंचें कांयच हांगा नासतना एक जागो दिवप आनी एक 17 किंवा 18 लाखाची इतली शेड बांदून दिवप खरेंच हांव मन काळजांतल्यान आमचें मंडळ तशेंच आमचे गांवकारांक कित्याक काम जावपाक गांवकारांचे सदांच तुमचो आभारी आसतलो सर आनीक म्हाका आयज खरें बरें दिसता सराचें कौतूक करप कमीच आसतलें कित्याक आमी कितले जर शब्दान उलयले जायत तेंचें कौतूक केलें तें शक्य जायना तेंचे शब्दांनी कौतूक करप शक्य जायना हांव सरा कडेन लागीं मागता जो मेरेन हांव तरी आसा तो मेरेन म्हाका खात्री आसा की म्हाका सदांच सपोर्ट आसतलो ह्या फुडें बी आमच्या गांवां खातीर तुमी सदांच सपोर्टींग आसतले डेव्हलपमेंटा म्हूण जावं आनी कितें इश्यूज आसल्यार सदांच आसतले खूप लगे रावू म्हणटकच ते म्हजे फाटल्यान लागत रावले हांव चौगुलेच्या फाटल्यान लागलो आनी ताच्या नंतर जे प्रश्न आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे खूप कठीण जटील ताचेर सगळ्याचेर मात करून आयज ही शीड जाल्ली आसा सगळ्यांनीच सांगलें आसा की एक मॅन्डेटरी आसता प्रत्येक पंचायतीन आपले एक स्वताचे गार्बेज कलेक्शन सेंटर आसपाक जाय प्रत्येक पंचायतीन आपले गांव शीड आसपाक जाय अशें कांय निर्बंध आमच्या सरकाराचे असतात आणि केंद्र सरकारचे असतात आणि एनवायरमेंटल डिपार्टमेंटाचे असतात त्या पाळना जर जायत जाल्यार कोणाक कांय सूट नासता कारण कांय नासता ही एंटायर एरिया आसा ती बफर झोनान भितर आसा आयज आमी इलिगल घर बांदता म्हणून बांदपाक मेळटा घर बांदपाक मेळना अशी परिस्थिती आयज ह्या भागाची जाल्ली आसा आनी तातूंत भितर इको सेन्सिटीव हांव जेन्ना आमदार ना तेन्ना इको सेन्सिटीव एरिया जाले झोन जाले आयज परत एक फावटी ताचें एक्सटेंशन जालें बफर झोन जालें सगळे दोळे धापले कोणाक खबर ना बाबा खंय आमी वतात ते कोणाक खबर ना एक योग्य नेतृत्व जाय हाची जाणीव कोणाक ना आयज टायगर रिजर्व एखादे वेळ जावपाक शकता आमी ताचेर म्हणजे कोर्टाच्या विरोधान वचून आवाज काडलो आसा